like, subscribe and get notified. A compound wall of a house belonging to Kamlavati Ramkrishna Padnikar collapsed at Vasco. The neighbor who witnessed the incident immediately alerted ward councillor and MMC chairperson Girish Borkar and Vasco fire station. According to fire station official Chetan Honaverkar, losses were estimated to around 70,000. MMC chairperson Girish Borkar has assured to help the family in receiving some financial support. एक भागात तिथून एक पार्वतीबाई जे घर असलेले पोन्ने घर ते आज सकाळी 7:30 त्याची भिंत कोलॅप्स झाली आणि तशीच कोलॅप्स होऊन म्हाका शंभू पालेकर जो शेजारी हा त्यांनी सकाळी फोन केलो अशें जाला म्हणून हांवें रोखडोच मागीर फायर ब्रिगेड घालून फोन मारून तांकां आपयले तेंच्यांनी जे आतां येवन तेंच्यांनी जे पांय वाट जी आसा ती थंयसर माती आनी शें पडले ते तेंच्यांनी क्लियर केले आनी ते आतां गेल्या पूण एक 60-70 हजार आतां हेका लॉस जाल्लो आसा. सद्या हांव जेन्ना भायर येयलो 7:30 तेन्ना ही भिंत एकदम कोलॅप्स जाली. तेन्ना पळयल्या उपरांत हांव म्हणल्यार कशी जाली. मागीर सगळे आयले पळयले. केन्ना कितें आनी कोणाक कितें जालां ना कोणाक अशें कांय ना. जस्ट हांव पळयलें तेच्या भावाक विचारलें जाल्यार तेतूर तेन्ना कोणूच नाशिल्लो. सकाळी मागीर आमी भायर रोखडे भायर सरले. हांगा पळयलें भिंत कोसळ्ळी आहा आनी वयले नळे छप्पर सगळे पडलेले आनी आसतले 50 एक लॉस जाला आसतले 50,000 आनी मागीर ते कितें पडलेले ते मातशें आमी क्लियर केले. कितें जिवाक बी कोणाक कितें जालां काय ना कोणाक कांय जावना सगळे. Watch on Herald TV.